I'll dream until I make it real. Hello my YouTube family, कशी आहाय तुम सगळीं? I hope तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण. तशी आमीय बरी आहाय. हेचोय आयज न्हू तुमकां म्हळ्यार हांव करपा आहलोलें भाजी, पातळ भाजी म्हणटाय ती. आनी चोणे घालपा म्हाका उगडासूं ना फुगो. सो म्हाका मागीर सकाळ उठ्ठा उगडास येयलो, आरे म्हळ्यार आयज हांवें घालूं ना. मागीर म्हाका उगडास येयलो की फ्रिजरान न्हू फ्रोजन चोणे आहाय, तेजे आयज हांव तुमकां पातळ भाजी करून दाखयतलें, सिंपल. ओके, आनी स्टार्ट करुया, चड उलयना, मागीर तो व्हडलो जाता व्हिडियो ताका लागून. ओके, हेचो हे फ्रोजन चोणे न्हू हांवें पयलें मातशें घोटालो न्हू, आयस आसता देखून हांवें मागीर तें कितें केलें, अशें करून घालून मागीर तें उदकान घायल्लें पयलें. उदकान घायलें न्हू तें मागीर आपुणूच सॉफ्ट जायना तें. पयलीं उदकान घायलें आनी तशें धुलें तें हांवें. ओके, आनी हेचो मगे तें सुटलोलें. मागीर मागीर एक हांवें डीप पॅन घेयलां, तितून तेल घायल्लें आनी तितून न्हू हांवें बडिशाप घायल्ली, जीर घालून एक पाटी बडिशाप घायन करुया म्हणलें. मागीर तें बडिशाप मुगेलें हें जालें म्हणटकीर तितून हांवें थोडोसो हिंग घायला. मागीर हांवें तितून जिते मिरसांग घायल्ल्यो कट करून, आनी मागीर तितून हांवें करी लिव्स घायल्ली. मागीर तें बरें भाजलां करी लिव्सांनी. आनी मागीर तितून हांवें आनियन घायल्ले, 2 चॉप करून घायल्ले बारीक, ते भाजपाचे बरें. हितून भाजये चडशें कांय मसालाय बी हांवें चड घालूं ना, हां तेंच घायलेलें. मगे फ्राय करून जालो तो, तितून हांवें मागीर टमेटो घायल्ले, धाकटोसो घायल्लो. तो भाजपाचो. आनी न्हू हांवें तितून बारीक कॅरट कट करून घायल्ले. तुमकां जाय जाल्यार दुसरी भाजी देखून घालूंक जाता. आनी मागीर तो न्हू कॅरट घालून हांवें मातशें धांपून तें भाजलोली भाजी. आनी चोय मगे चोणे आतां फुल्ले. आनी समज तुमी न्हू फुगोवन चोणे घालून उकडून घालताय न्हू जाल्यार तशें करपाचें, पयलीं तें मातशें हें भाजपाचें कॅरट. ओके, आनी तें चोणे तितून घायलें आनी बरें मागीर अशें करून भाजलें. आनी मागीर तितून उदक घायलां म्हाका जाय तितलें, कित्याक तें चोणे शिजोवंक जाय न्हू, चड उगत लागना. तुमकां जाय जाल्यार कुकरान देखून घालूंक जाता, कुकरान घायल्यार बरें तें मॅश जाता. आतां मगे जालें तें शिजोवन. आनी तितून हांवें मागीर हल्दी पावडर घायल्लो, आनी 1 स्पून हें गरम मसाला घायल्लो. आनी न्हू थोडेशें उदक घेयलां आनी तितून कॉर्नफ्लावर घायलां आनी ती अशें करून स्लरी अशी केली आनी ती घायल्या, दाट जायन येता. आनी उदक बी तुमी न्हू एडजस्ट करपाचें. आनी मीठ घायलां जाय तितलें, आनी थोडीशी साकोर घायल्या मातशें तो बॅलन्स जावपाक. आनी मागीर हेचो बारीक कोरियंडर चॉप करून घायला. आनी चोय बारीक, आनी न्हू तें मातशें मॅश करपाचें अशें करून न्हू, चीप घेवन मॅश करपाचें चोणे. आनी चोय आतां मागीर रेडी जाली ती भाजी. हेचोय इतले वखदान मॉर्निंग ब्रेकफास्ट दाखोवन मेळ्ळो तें तुमकां आतां मेळटा. कितलो टायम जालो, 3:30 जावपा येयली. आनी न्हू होडो मातशें बिजी सामकें, च्या पिलें आनी सोमतें मागीर एज किवना हाडूंक गेलें. आनी तेशी आयज किवना न्हू मातशें बेगीन सोडवलें. सान बाजरां गेलें, थिंगसान येता मागीर सगळें कोत्ता म्हळ्यार टायम थिंगा घालो काबार, जेयता कोत्ता तेजगेल न्हिदला. आतां म्हणलें हांव शिंवपाक बसतलें, कित्याक म्हाका भायर सरपाकूय जाय मागीर सांजचें, मागीर सांगता खंय वयता तें. ओके, आनी आयज न्हू आमी हें केल्लें, व्हडलें कांय करूं ना, नुस्तें सगळें कोडयांकू गायलोलें आनी आमसोल आहलोलें. हांवें आमसोल केल्लें रातचें तें आहलोलें आनी ताल्ले आहलोले आनी हय इतलें आहलोलें. आनी भाजी केलो ती आहलोली मॉर्निंग. तेज्यान जेयलें आमी. कित्याक आमगे सासमाई बाजरां गेल्ली पयलीं. पयलीं ती बाजरां गेली, मागीर हांव ते फाटल्या बाबा हाडपाक गेल्लें किवना, मागीर तेजे हांवूय बाजरां सान येयलें. ओके, आनी आतां सद्या हांव शिंवपा बसलां. आमगे स्टार्ट आहाय त्यो. आनी मातशी न्हीद पळोवं म्हाका, केसो पावस, वारें मारून पावस, मागीर बेग बेगीन उठलें. ओके, आतां सद्या हांव शिंवता आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके, आतां भायर सरली मामी थिंग वचपा. पयलीं आमी किवना घेतली ट्युशना सान आनी तेजी सान मागीर वचपाचें. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. बारीक पावस चडटा. आतां किवना घेयला आमी आनी आतां वयताय. पावसान चड जालो, चड पावस. Ezu say hi. Hi friends. Flying kiss. Ezekiel, flying kiss. Okay, आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां वयताय घरा. तो सगळ्याच वयता सामको. उबो रावन आतां म्हज्या आग्या बसला, आतां उबो रावचें केश करून. एजिकियल आनी अशें किवन आपणागे स्कुटर कितें म्हणटा बाबा कितें स्कुटर स्कुटर चलय थंय तो. आनी एजिकियल अशें कित्याक बाबा Ezu show what you eating. चुकरी खाता. ईट बायट बायट कर, आख्खी घालची तोंडार. गिव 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 गिव. इचे आतां आमी पावली मामी थिंगा आनी इचे कितले 7 जातोली. आनी आतां न्हांवपाचें आनी चोयपाचें चिकन कोताय खंय मुगे भयण. ओके, चोयता केसलें चिकन कोत्ता तें. आनी थंय रांदता थिंगा कुजिना आहा. आनी इचे I hope तुमकां मुगे विडियो लायक जातो म्हूण. Thank you for watching my video. तुमकां समज लायक जात जाल्यार लायक कराय, शेयर कराय आनी कोणू न्यू आहा जाल्यार मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. ओके.